23 डिसेंबर 2023 केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी नव्या जुवारी पुलाचें उक्तावण केलें. अजून देडेक वर्सय पुराय जावना आनी पुलाच्या एक्सपान्शन जॉयंटावेले कॉन्क्रिटाचे कपचे पडपाक सुरवात जाल्यात. आगशे पुलीस स्टेशना लागसार कॉन्क्रिटाचो भाग कोसळ्ळो. पुला पोंदल्या सर्व्हिस रस्त्यावेल्यान येरादारी सुरू आसा. कोणाचेरूय कितें पडून जीव वचत म्हूण भंय. अंकल, कितें जालें एक्चुली? हांव थिंग इश्टार करतालो. 5:30 जावन 5 मिनटां जाली, गड्यां चुकोन वयर सान कितें पडलें. हांव जाणा कोण कितें उडयलें म्हणून हांव धांव मारपा देंवलोलो. पळय जाल्यार वयर सान कुडकी पडटाय. आनी तेन्ना एकलो पोतेर गेला, तो म्हाका उडी दवरतालो. तेणें म्हाका आयज उडी दवरूंक नाय, नाजाल्यार तेजे पडला. लोट I am coming home म्हूण जातो हालो, तशें तर पडलोलो न्हू जाल्यार तें आनी बरो जितो वयतो हाल मनीस. हय, तो एक 20 केजी सुमार. आनी गाडयेर लेवन पडल्यार मुखायल आरसानी ड्रायव्हर लेगीत मार लागता. अजून कोण येवना ते खबर करून ते येतले आनी गडी गडी करतले आनी वयतले. तेंच कितें वयता बाबा, आमी आमी गेले, कोण वयता तो गेलो. ते जाले पूल बांदून ते दुड घेवन वयतले. कोण पळय हिंगा मोत्ता तो गेलो, हें तुका 100% सांगता. ते येताय आपण करताय ना, हे करेगा, हे होयेगा, हे कुछ नाही होयेगा. आनी तेन्ना हो एंडेन बाबा आमचो आनी सोकोरीन ती भायर आसली आनी ते गुल मारलो. सोकोरीन कितें गो म्हणून वयर सान पळय हातार पडटा. आमची भाव भयण हे सायडीन बाजारान वयता येताय आनी ते तकलेर पडले जाल्यार जबाबदारी आहा कोण? आयज पासून एक सोद घेवन पळय तशें आहा आनी कोय पडोंक शकता. कोणाक तकलेर पडलो जाल्यार तो हिंगा मरोंक शकता. हांव मागता ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी जो ब्रीज केला तेणी येवन ह्या ब्रिजाची सोद घेवपाची. आनी आतां हांगा कशें आमची भुरगीं स्कुलाक वयता ह्या पाता वयल्यान, कळ्ळें तुमकां? ह्या पाता वयल्यान भुरगीं वयता, सो सामकें डेंजर तें भुरग्यांक लागून पसून. भुरग्यांक खबर नासता न्हू कितें जाता तें. सो लोकूय आतां जाणटीं वयता ह्या पाता वयल्यान, कित्याक तांकां न्हू ह्या सायडीन वचपाक भिरांत, फास्ट येता गाडी न्हू. सो हेज्या वयल्यान वयता. सो हें सगळें हांगा पळय दिसता न्हू, तें मदीं मदीं तें हें कुडके पडटा केन्ना केन्ना. मजगतीं, प्रुडंटान रिपोर्ट केल्या उपरांत आज सावन रिपेरिंगाचें काम सुरू केलां. प्रुडंटा खातीर सगुण गावडे.